नांव क्लॉडी हाजे पयला साक्ष दिल्या म्हज्या नांवाची गरज ना जेजूच्या नांवाची म्हाका हांगा गरज आसची सर्गींच्या बापा काळजांसान तुका अर्घन दिता ह्या घडये तुवें म्हाका हांगासर रावयल्याक म्हजो जीव म्हजो जिवीत तूं जावन साय बापा ही साक्ष मारिपात तुका महिमा जावच्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्त एकल्याक मात महिमा जावच्याक ही साक्ष सांगता सर्गींच्या बापा म्हाका बोगलेक दवर आनी तूं म्हजें नियंत्रण घे कित्याक हांव कांयच न्ही हांव एक ल्हान भुरगो कशें जेरेमियान सांगले बरें हांव सांगूंक शकता बापा तुजी उतरां तुजी सकत तुजें धैर्य तुजें बळ म्हजे थंय तूं घाल आनी म्हाका तुज्या कृपेच्या शक्तीन बर ही साक्ष आयकल्ले मारप्यात थोड्यांक म्हणी तांच्या भावार्थांत धैर्य मेळोवनी थोडे आत्मेपणी तुज्या थंय गटायन बरोवन दित आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सशनाक महिमा जावं दी म्हणून म्हजें कलतें मागणें हें मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या मारिपात एक ल्हान कंतार म्हणून हांव ही साक्ष अर्पण करता हें कंतार हांवें म्हज्या मोगाच्या भावा स्टॅनी खातीर घडलां कित्याक ताणें एक वस्तीर तरेन तें सांगचें आसलें तें कंतार कन्नडान सांगचें आसलें ಎಲ್ಲೋ ಹೋಗಲ್ಲ ನಾನೆಲ್ಲೋ ಟೆಂತ್ ಕಂತಾರ ಅವು ತುಳಿ ಅಂತ ಏಕತೆಚರಣ ಮಾಡ್ತಾ ತುತಿ ಮಲ್ಪೋಡು ದೇವಾ ತುತಿ ಮಲ್ಪೋಡು ತುತಿ ಮಲ್ಪೋಡು ದೇವಾ ತುತಿ ಮಲ್ಪೋಡು ಕಷ್ಟಲೇಡು ನಷ್ಟಲೇಡು ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು రోగలేడు సంకటలేడు స్తుతిని మల్పోడు దేవా స్తుతిని మల్పోడు దేవా స్తుతిని మల్పోడు స్తుతిని మల్పోడు దేవా స్తుతిని మల్పోడు ಜೀವನ ಈರೆ ಸತ್ಯನ ಈರೆ ಲೋಕದ ಮಾರ್ಗ ಈರೆಯೇ ಜೀವನ ಈರೆ ಸತ್ಯನ ಈರೆ ಲೋಕದ ಮಾರ್ಗ ಈರೆಯೇ ಕತ್ತದ ಲೋಕಗು ಬಲ್ಪಾದ ಬತ್ತಿನ ಮೆಸ್ಸೇಯಾನೇ ಈರೆಯೇ ಪ್ರಾಣನೆ ಕೊರ್ದು ಶಮನೆ ಕೊರ್ದು ಪ್ರಾಣನೆ ಕೊರ್ದು ಶಮನೆ ಕೊರ್ದು ಜೀವದ ಬೊಗ್ಗೆ ರಾಯಾರು ಲೋಕನು ಈರು ಗೆಂದಿಯಾರು ಲೋಕನು ಈರು ಗೆಂದಿಯಾರು ಸ್ತುತಿನ ಮಲ್ಪೋಡು ದೇವಾ ಸ್ತುತಿನ ಮಲ್ಪೋಡು ಸ್ತುತಿನ ಮಲ್ಪೋಡು ದೇವಾ ಸ್ತುತಿನ ಮಲ್ಪೋಡು ಕಷ್ಟಲೇಡು ನಷ್ಟಲೇಡು ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ಸ್ತುತಿನ ಮಲ್ಪೋಡು ದೇವಾ ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ಆದಿಯ ಈರೆ ಅಂತ್ಯನ ಈರೆ ಇರ್ನಲಕ ದೇವರೇ ಎಜ್ಜೇರು ಪಾಪಲೇಗು ರಕ್ಷಣೆ ಕೊರ್ದು ಆತ್ಮನು ಯುವತಾವ ಮಲ್ತಾರು ಜೋಕುಲು ಎಂಕುಲು ಈರ್ನ ರಾಜ್ಯಗು ಜೋಕುಲು ಎಂಕುಲು ಈರ್ನ ರಾಜ್ಯಗು ಕಾರ್ಯೋನು ಮಲ್ಪುವ ಹಿರೇ ಸಾಕ್ಷಿಯಾದು ಒಪ್ಪುವ ಹಿರೇ ಸಾಕ್ಷಿಯಾದು ಒಪ್ಪುವ ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ದೇವಾ ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ದೇವಾ ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ಕಷ್ಟಲೇಡು ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ರೋಗಲೇಡು ಸತ್ಯಲೇಡು ಮಲ್ಪೋಡು ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ದೇವಾ ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ದೇವಾ ಸ್ತುತಿನೇ ಮಲ್ಪೋಡು ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ देखून म्हाका जगलेक दवरा ही साक्षी कितें म्हळ्यार बाबर्थाची साक्षी वय सांगाता म्हज्या जिवितांत घडल्या घटना त्या मुखार हांव दवरूंक कशी करता म्हाका शिरवा एक मेडिकल शॉप आसलें 2013 हांव थंय सप्टेंबरांत आयिल्लो आनी 9 वर्सां 2022 जूना म्हणसर हांवें तें शॉप चलोवन येलें पूण सेकंड कोविडाच्या वेळा मस्त अडचण येयल्ल्या वरवीं म्हाका तें शॉप सोडचे पडले आनी हांकां ह्या विशयान हांवें पाद्रापा कडेन सांगलें आनी भाव आल्ड कडेन सांगलें आनी ताणें सांगलें म्हाका आनीक तुवें लुकसाण करचे बदलाक तुवें यू बेटर टू घेव तुका मेळ्ळो जाल्यार तुवें दिवे दुसऱ्यांक कोणाक आसलें तुका डेट आसा तांकां दिवेच म्हणून आनी तें सरस्वती अवतार म्हणून हांव मानून घेवन हांवें तशें तें केलें ताजे उपरांत हांव थंय शॉप दिता आसतना म्हजी एज 58 हांव आतां 60+ आसा तुमी चिंतूंक बरो म्हाका जायते कडेन विचार केल्यार तूं 45 बरें दिसता म्हणून तें म्हाका तें 45 काडया 5 मात दवरा म्हूण सांगचें हांवें त्या वेळा जायते पटी मस्त कडेन एक
एक सेक्युरिटीचे नाजाल्यार एक पियन असलें काम मेळत की म्हणून चिंतलें. जायते कडेन म्हाका एक प्रायड म्हणलें आसलें, खंडितान आसलें कशें सांपवला की आसलें तसलें तें एक प्रायड आसलें. 35 इयर्साचें मेडिकलांत फार्मास्युटिकलांत एक्सपिरियन्स आसा, खंय तरी काम करीन म्हणलें. पूण हांवें चिंतलें संवसार सुलभ ना, कित्याक आतां यंगस्टर सांगता काम मेळना आनी म्हाका हें काम दितलें. म्हजें एक्सपिरियन्स कांयच फायद्याक पडना जालें. आनी तें कित्याक जालें म्हणून म्हाका आतां समजता, कित्याक देवान कशें सांपवलां तें आसलें एक प्रायड त्या गोडात्यान सिकल घालून ताका धरणे शेवटयलें. तशेंच म्हजें तें आसलें तें प्रायड ताणें सिकल घालून गुड्डयलें. आनी परत जायते कडेन हांव ट्राय करनासलो, सारकें जावना. आनी आदल्या वर्सा मेयांत हांव पयलें हांगा मुल्केत काम करता त्याच म्हज्या पयलेंचो म्हजो फस्ट आसा बॉस, ताजे सांगता एक सर्जिकलांत सर्जिकल म्हणून तुमकां गोत्ता आसा डायपर्स असलें बरो वस्तू भुरग्यांचे डायपर्स कोमोड असले सांगते. पूण लास्ट जुलय म्हणसर मेयान जालें, मे जून जुलय 3 म्हयन्यांत म्हजें हांवें सांगलें इतलें ताजे कडेन म्हाका तूं म्हज्या सॅलरी म्हज्या हातान घेयनाका, म्हजें कितें डेट आसा तें तूं दी म्हणून तुका सांगलें. आनी 3 म्हयने जुलय म्हणसर पेमेंट ताणें घाल्लें. ताजे उपरांत लास्ट जुलय टू दीस जुलय एकच एक सिंगल पयसो म्हाका मेळूं ना. बट गॉड किप्स मी अलायव. सोम्याच्या महिमा खातीर ताणें म्हाका येदो म्हणसर राखलां. काल जेवण आनी एक रूम मेळटलें. एक सिंगल ₹10 हांगा एज म्हणून सांगल्यार हांव पक्षीकर रूमांत आसा, ब्रदर स्टानीक गोत्ता आसा थंय ताणें एस्कोडी एस्कोडी सलोन येतालो. ती आशा म्हाका चडोवंक जायनातली. आनी जायते फावटी म्हज्या घरच्यांनी म्हणलें क्लावडीक तें मागणें जायना जाल्यार जायना म्हणून. हांवें जाताळ्या जायते सांगलें वय ड्रग्स काण गेल्याक कशें ड्रग्स काडे नासतना रावंक जायना गे, तशें म्हाका जेजू म्हणलें ड्रग्स काडून जाल्यार म्हाका रावंक जायना, म्हाका कूड कामता म्हणून सांगलें हांवें. त्या खातीर थंय ताणें वचून येतालो. पूण जायते फावटी कितें म्हणून जातालें म्हणून सांगल्यार शुक्रार शेनवाराचो म्हाका ऑर्डर मेळटालें. हांगा एज म्हणून पळयता आसतना ऑर्डर मेळटालें. कितेंच म्हाका फायदो ना जाल्यार हांव काम करनासलो. आनी जायते म्हणून सांगलें तुका आनी काम मेळना, यू बेटर टू सुसायड ऑर यू मस्ट तुजें डट्टी आसा तुका कांय करूंक साधना म्हणून. पूण हांव कांयच म्हणूंक ना. हांगाच पक्ष रूमांत राती मागतलो, एकच स्थळ मागतलो. कशें सॅमसोनान आपल्या रेस्टनारा मुखार मागल्लें 1 more time ओ लॉर्ड 1 more time म्हणून दुखां गळोन हांव मागतलो. आनी खंडीत जावन जेजून पद्यापलांक सांगलेलें आसा एकच तुज्या अपराधांक शिक्षा ना जाल्यार तुज्या भवर्ताची परीक्षा म्हणून. सम्या म्हज्या अपराधाची शिक्षा आसा दया कर म्हाका भक्ती कितें म्हजें फकत आसा. पूण कितें तुजी भवर्ताची परीक्षा आसा जाल्यार म्हाका आनीक बळवंत कर. तुजें तण पयस वचूंक सोडनाका. कोणी म्हजें तण पयस गेल्यार व्हडणी, कोणी म्हाका केन्ल्यार व्हडणी, हांव कसलेंच रिवेंज काडूंक वचना. आनी तशेंच म्हज्या बॉस वाटेक हांव आसतना ताजे वाटेकूच आसतलो हांव, कसलेंच म्हाका फायदो नासलो. आनी जायते फावटी म्हाका व्हडलो भावा आंदून सांगलें तें म्हज्या जिवितांत बरें जालें. जिताद्या पद्दती म्हणल्या बरी तें कितलें म्हजें सती जालें म्हणून. पूण तें आतां म्हाका कळटा त्या देवाच्या महिम्या खातीर पुरो घडलां म्हणून. तो जायते फावटी म्हाका वॉशींग करूंक वस्तू दितालो. तो 2 पॅन्टां दितालो. पूण हांव म्हाका गोत्तू ना देवाचे उतर जारी करच्या खातीर की हांव त्या प्रोफेसी म्हज्या ते हांव 4 पॅन्टां ताजे वस्तू वळ म्हणून घेतलो. तो कितें म्हळ्यार आदल्या हप्त्यांत ब्रदर स्टॅनीन एक सांगली ते सश्णिकाय काण घे, ती सश्णिकाय तुका खंडीत जावन उरयतली म्हणून. एंत घेवन हांव दिवन आसलो. आनी फाटल्या सोमारा दीस एक किन्नगोळे हांगा एक पेपर एडवर्टायज आयिल्लें एक काल वॉर्डान ते गरज आसा म्हणून. जायतर म्हाका तें हें केल्लें संवसारांत सांगलें. पूण हांवें दवरलो बरो वचो म्हज्या जेजूचेर. कित्याक देखून हांवें आदल्या हप्त्यांत एक कंतार घाल्लें बिये नाका म्हणलो देव तूं, कांप नाका म्हणलो देव तूं, कित्याक आवयच्या कुशव्यान हांवें तुका राखून दवरला म्हणून. जायते इंटरव्यू गेल्लो म्हाका सक्सेस जावना. कितें भाव आंड्रून सांगलें खंयसर देवाची परमिशन नांगी थंय म्हाका परमिशन म्हाका मौन आसलें पूण म्हज्या देवाक मौन नासलें. कित्याक थंयसर म्हाका पुरो कितें म्हणे विघ्न येता म्हणून म्हजो देव बरें करून जाणा. देखून ताणें म्हाका थंयच रावयलें. आनी आदल्या सोमार हांवें राती सांजेर फोन केलें. ताणें इफ यू इंट्रस्टेड यू कम डावन म्हणून सांगू लागलो. नेक्स्ट डे येताना मॅडम ऑल इंटरव्यू म्हजें बायोडाटा दिलें. हांवें हांगा येताना रूमांत येताना इतलेंच सांगलें आत्तां मागणें केल्लें तेन्ना ती एकच मागणें. कित्याक आदल्या हप्त्यांत पद्रापान सांगलें नॉट ए
लॉंग प्रेयर बट हे रायट प्रेयर म्हणून इतल्यांत सांगून गेल्लो हांव सौम्या आज हांव येता तुजें नांव घेवन येता कित्याक तुवें सांगलें हांव आसा उलयतलो तूं न्हय हांव आसा तूं वच तें तुका कशें सक्सेस करता म्हणून तूं मागीर पळयतलें म्हाका सक्सेस दितलो म्हणून आनी थंयसर गेलो तेणें म्हजें बायोडेटा काडून गेलें हांव कळ्ळें म्हजी 85 म्हजी डिग्री जाले वय पूण हांव कन्नड मिडियम शिकलो म्हाका कळ्ळें इंग्लीश उलोवंक वता ताटको पिडको दोन इंग्लीश उलोवंक मात कोत्ता मागीर दुसरें कांय ना पूण अशें म्हज्या तोंडांत उतरां देवान घालींगी ती शॉक ती म्हणटा व्हेरी एक्सलंट युअर इंग्लीश इज व्हेरी फ्लुएंट कोणीय अशें इंग्लीश मिडियम शिकल्लें समेत अशें उलोवंक ना म्हणून ताका लागून म्हाका म्हज्या देवान सांगलें तोंड दांपून बस कित्याक उलयतलो तूं न्हय हांव म्हणून उलयतलो हांव ताका लागून म्हाका हांव ती बसल्या सोफार म्हाका इतलें कूड हागूड जाताली गे जेजून सांगलें तुज्या सांगाता हांव आसा देखून तुका एंजल्सान उखून धरलां कांय भिये नाका उलोवन तूं न्हय हांवें सांगल्या पर्यंत तें जालें मुख जालें मॅडम जावं दी आनी कोणी जावं दी तें काम हांव करता म्हणून आनी तिणें कांयच नासतना येवच्या एका तारखेर जावन जॉयन जा म्हूण सांगा सगळ्यांनी म्हाका सांगलें तुका 8,000 सांबाळ मेळ्ळें म्हणून बट गॉड मिरेक्युलसली 12,000 सॅलरी एकोमोडेशन रूम फ्री ही म्हजी सक्सेस कित्याक हांव पातयल्लो जिवंत देवाक आनी हांगासर एक म्हज्या देवाक अर्गांव मुखल्या हप्त्यान म्हाका हांगा येवंक जाता की ना म्हणून हांव नेना तुमी इतल्यांत म्हज्या मोगाच्या भावान भयणान आनी तुमी फादर मोगाच्या म्हज्या आत्मेक बापान म्हज्या खातीर इतलेंच म्हाका अवकाश मेळटा हांगासर येवन जेजूक महिमा दिवंक न्हय संवसारा खातीर म्हजे कडेन आसचे एकच वर्ड देवाचें उतर म्हणलें एकच वर्ड म्हजे कडेन दुसरें कांयच ना आय हॅव नो प्रॉपर्टी नो गोल्ड बट आय हॅव वन प्रॉपर्टी मोग सोशणिकाय कलतेपण दया बोगसणें दया माया काकुळत म्हणलें ती 10 हातान घेवन हांव येदो म्हणसर रावला आनीक रावतलो आखेर पर्याय रावंक तुमच्या मागण्याची म्हाका गरज आसा देखून मोगाच्या भावान भयणान तुमच्या खातीर इतल्यांत हांव मागता म्हज्या खातीर मोग न्हयसर संवसारान पयशे करूंक बगार अवकाश मेळटना म्हज्या जेजू खातीर महिमा दिवंक आनी ताजी महिमा प्रगट केल्ल्या उपरांत सगळ्यांक थोड्यांकपणी ह्या साक्षी मारिपाक कम्फर्ट जाय जाल्यार ताजे तितले भरती दादोसकाय म्हाका दुसऱ्यांत ना देखून तुमकां समजतांक ही साक्ष आयकल्ल्याक तुमकां काळजांतल्यान हांव अर्गां दिता तुमी समाधानान आयकल्ल्याक आनी म्हज्या जेजूक हांव कितल्यान सांगल्यार तें उणेंच कित्याक आतां हांव पदापणे सांगलें आय एम लायक फ्लायींग लायक हाजे बरी म्हणून तशेंच म्हाका तशेंच बगता देखून म्हजी साक्ष आखेर करता तुमकां समजता देव बरें करूं प्रेज द लॉर्ड.